हॅलो गाईज, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशा आसा तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी एकदम बरी आसा. सो आयज आसा मंडे आणि आम्ही भायर सरले आता 6:30 कितें जाल्या आणि आमचो अचानक प्लॅन जालो सामको ऑन द स्पॉट. हांव बरें सुशेगाद च्या पिताले आणि बाबूक शिरो केलो, तो बरयत आयलो ताका. मागीर करिशान फोन केलो, तो बी बेगीन सुटलो आयज. सो कितें मडगांव कितें हें आसा खंय सेल काय एक्झिबिशन आसा रे? फेस्ट ते आसा खंय. सो म्हटलें या, म्हटलें पळोवया, म्हटलें कितें कितें आसा तें. आणि म्हटलें आणि 2 दीस घरा आशिल्लो तो शेनवार आयतार, बट आमी भायर सरोच नासली, घराच आसली. आणि म्हटलें व्लॉग बी कांय करूच ना न्ही. सो आयज म्हटलें व्लॉग बी जातलो आनी तुमकां बी कितें आसा तें दाखोवपाक मेळटलें. आनी कपडे बी हांवें धुवपाक घातलेले मशिनान, ते बी फास्ट सुको घातले. आनी मागीर भायर सरल्या दिवो बी लायलो तुळशीक. आनी मागीर म्हटलें लेट जातलो न्ही, लेट बी जालो जाल्यार मागीर रातचें मागीर यादूच उरना, मागीर तें तशेंच उरता. ताका लागून हांवें पयलू सगळीं कामां केली फास्ट आनी भायर सरली. आतां आमी वयता आनी तुमकां बी दाखयता कितें बरें बी आसा जाल्यार पळयता. आनी बाबू बी आमचो भायर सरला पळय. हाय म्हण रे बा, हाय म्हण. ना मूड ना तेजो. हां म्हणटा. सो पावले की मागीर मेळटा तुमकां. सो गायज पावली आमी. गर्दी आसा सामकी आनी आयज लास्ट डे सो तुमकां बी रिकमेंड करपाक शकना हांव या म्हणून. आनी येतना पयलू कवर बी घातलें मोबायलाक, तरी आपल्याक हें घालता, स्क्रीन गार्ड घालता. सो बरें आसा सगळे वरायटी. आनी हांवें न्ही चेन बी घेतले आयफोनाक घालपाक, सो बरें पडटलें, पडपाक ना न्ही ताका लागून. पळया अशें टायप आसा चेन. सगळी कवर तूं घालता तुज्या मोबायलाक घातले कशे खंय तुजे? 100. सो गाईज प्राइस पळया, डॉलर्सान बरयल्या. इन डॉलर्स. पर्सीस बरे आसा. हे पळया. ही कशी रे? ही कशी? 200 घेऊया रे. वो वाली बड़ी वाली 250. ₹50 खंय. आसा कढाई बी, खोयती बी. नाल हें करपाचें, चलपाचें. बरो आसा तो. खरें सुद्दां या मरे. करिशान खरें घेवपा सारून फक्त दाणो घेतला लावपाक. आसा आमचे खरें बी सगळे. तो दाणो मोडलेलो, तो दाणो घेतला तेणी. अशी करपाक जातालो दाणो बी, बट आसूं घेवया खंय. आनी ती मातशी जाणटीशी, सो तिका लागून मागीर घेवया. ती सामकी फाटीक लागली घे करून. तर आसूं म्हटलें मागीर. आनी कितें कितें दाखयताली ती म्हाका, बट आसा सगळे खरें बी ते पिकास बी ते. 600 रुपये खंय खरें न्ही रे? 600 रुपये. आयज लास्ट न्ही, सो मातशें कमी सुद्दां केल्यार दिता ते. अशें बार्गेनींग करपाक मेळटा. म्हणून गर्दी आसा सामकी आयज. जालें आमचें. ते सायडीन या रे, ते सायडीन बी आसा फर्निचर पळोवपाया. बाबू आदर तरी आसो येता दाणो घेतला म्हणून तरी. सो आनी ते सायडीन बी आसा. सो बेश्टी रावंड मारता. आयल्यात न्ही आमी, सो पळोवन येता कितें आसा तें. रेडी पळया व्हडलो आसा. बारीक बारीक. हे स्विमींग पूल, मिनी स्विमींग पूल. आमी आयली ते सायडीन वचोन आनी हांवें तो शूट बी घेवना, कारण न्ही थंय लायट नासली, काळोखसो आसलो. आनी बाबू बी भियत बी म्हणून आमी मागीर चड टायम रावना थंय. आनी काळखान मागीर व्हिडिओ आनी कितें काडटले. आनी आयज लास्ट डे न्ही, सो ती सगळी बंद करता, अशें पॅकिंग करता. सो जालें तेंचे आयज लास्ट डे की. केन्नाच हांवें खंय तरी पळयल्ली रील, बट हांवें तितके
फोकस करून असले बट आता करिशान या म्हटले म्हणून तरी बरे झाले. आयज लास्ट पावली म्हणून काल बी आयले बरे आता असले. आता ते पॅकिंग हितून गडबडीन आसा सो पण प्राइस मातशे कमी केल्या करता त्यांनी रे केल्या तेणी सो लास्ट न्ही सो एक बरो फायदो जालो. पण सामके बिजी आसा पण गर्दी मात भरपूर हा आणि लोक काळखान सुद्धा चेक करता कितें कितें पळयता. आमी आयली हो बाबू भियत म्हणून आनी आतां कितको जालो टायम खंय आतां खावपाक तेका खबर आसा हांव पयलीं कितें जालें म्हणटा की खावपाकूच वयतलें म्हणून तेका आतां सगळें रुटीन म्हाजो हें जालां न्ही रे बाय हार्ट. आनी हांव खावपाचेच मुडान आसा आतां म्हाका भूक लागली. आनी हांवें तुमकां दाखयल्लें न्ही सो इन डॉलर्स बरयल्या म्हणून सो म्हाका दिसलें यो आनी पॅन्ट्स बी कितें फॉरेनांच्यान आयले काय कितें हांवें करिशाक बेश्टें म्हटलें पळय रे म्हणून इन डॉलर्स बरयल्या. मागीर तेणी सांगलें जे फॉरेनर आसा तेंकां बी कळपाक बरें न्ही ताका लागून इन डॉलर्स बरयला म्हणून ते सो तेंकां येता न्ही मडगांव बी आसता न्ही फॉरेनर्स बी आनी आसले सो ते चेक करताले सो बरें आसा तकली. मी आतां हांगा बसलेली बाबूक बरोवपाक आनी तो पळय कितकी मस्ती करता तो सगळे स्टरिंग आनी ते लायटी पेटयता सामको मस्ती करता. तूं कळटा पळया सामको कितको खूश जालो तो ते लायट पेटयता थंयचे अबय मातशें खालें आनी ते मस्ती चड तेजी. रे पॅन्ट कितें जाली हाय म्हटलें तुवें आणि डॅडीक टेन्शन मोडीत म्हणून चल पुरो चल या आमी तुवें खालें मरे आनी आमी या खावपाक आमी वयता आतां कोणा ताट करता चल या मरे खावपाक चल या. आयली आमी आतां खावपाक हांगाच आयले आमी हॉटेल विजयश्री हांगा बरें आसता आनी प्युअर वेज आयज मंडे बी न्ही सो टेस्ट बी बरो आसता आनी वरायटीज बी बरी आसता सो हांगाच आयले. थंय आमी पळयता मेनू दाखयता तुमकां मागीर कितें घेतलं तें. माउथ वॉटरिंग गोबी मंचुरिया आयली आमची खूब दिसांनी खाता हांव. हे आमचे पालक मशरूम मातशे हेल्दी घेतले आनी रोटी घेतले आनी आमचे खावन बी आनी आमी डिनरूच केलो आनी घरा वचून आनी नाका म्हटलें आनी हांवें दाळ केल्ली शीत करपाचें आसलें सो आसूं म्हटलें आनी हेल्दीच गेले आमी कधी म्हणपाक लागलो पालकाचेच घेवया म्हणपाक लागलो मातसो हेल्दी सो मशरूम पालक घेतलेले आमी बरें आसले हेल्दी न्ही ते सो अशें चटपटीत अशें नासलें बट ओके आसलें. करिशान खालें बरें ताका आवडलें न्ही रे तुका आवडलें न्ही तेणी खालें. हांवें हें खालें गोबी मंचुरी आनी हांवें कोल्ड कॉफी घेतली सो एक्चुली कॉम्बिनेशन तितकें ओके नासलें कोल्ड कॉफी आनी ते मशरूम रोटी बी बट आमी लास्ट टायम गेली न्ही तेन्ना म्हाका तेंची कोल्ड कॉफी खूब आवडलेली सो हांवें परत ऑर्डर केली सो हांवें ते खालें आनी करिशान ते खालें पालक बी सो बरें आसलें हेल्दी म्हटल्यार सो बरें जालें. आतां आनी जेवपाना आतां वचोन टायम बी जावन गेलो न्ही तो बेगीन जेवता 8 बी असो सो टायम जावन गेलो सो असो अनएक्सपेक्टेड आमचो प्लॅन आसलो. बाबून मस्ती केली तो सदांच मस्तीच करता आनी थंय न्ही बाय आसले क्यूट कशें तेका अडकितालो असो तो सो ब्लॉग आतां एंड करता हांव हांगाच. असो आसलो आयचो छोटूसो अनएक्सपेक्टेड ब्लॉग सो आयचो ब्लॉग आवडलो जाल्यार लायक शेअर सबस्क्राईब करा. मेळया आमी नेक्स्ट ब्लॉगान टील देन बाय बाय गुड नाईट टेक केअर थँक्स फॉर वॉचिंग बाय. Good night, take care.